भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आबळे सोम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आणि देवाचो पूत तो मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। भाग्यवंते देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया येसोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशें सता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशें सता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशें सता आणि सदां सर्वता आमेन। देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि चलय आमेन। सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां येसोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो अंकवार मरियेतावन जल्मालो पोंस पिलाताकाल ताणें कसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आणि ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाने कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन। आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचेर सुकलेले आंबोक शिताव तशें आमची पातकां आंबोगोस आणि आमकां ताळण्यान पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदीन तशें सता आणि सदां सर्वता आमेन। आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू जिवंत जाता। साबताची रात उतन आयताराचे फांते जाताना
मरी मगदलेन आनी ती दुसरी मरी फोंडाक भेट दिवंक आयली. तवळ एका सणे व्हड भुंय कंपनी जाली. सोम्याचो एक दूत सर्गीतावन देंवलो आनी समाधी सरशी येवन शिळा लोळोवन तिचेर बसलो. ताचें स्वरूप जगलण्या बरी परजळतलें आनी ताचे वस्तूर हिमा परी धोवे आसले. ताका पळोवन पारे आगार भियान तरतरले आनी मेल्ले बरी पडले. पूण दुतान स्त्रियांक धैर्य दिवन म्हळें, तुमी कांय भियोवची गरज ना. तुमी कुरसायिल्ल्या जेजूक सोदतात ते हांव जाणा. तो हांगा ना. ताणें सांगल्ल्या प्रमाणे ताका जिवंत उठयला. येया, ताका निकेपिल्ली सुवात पळया. पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणांत वांटेली जाता. पूण पातकां आनी सासण मरणांतावन आमी सुटोंक. अशें ह्या संवसारी राटावळी मदें आमची दिश्ट सर्गाक उबारूंक आमी दिसपडतें पेसाडूंक जाय. तर जिवन जेजूक आमी आमच्या जिविताचें केंद्र करया आनी ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत रुपीत करया. अशें ताच्या जैतांत संपूर्णपणी भागीदार जावन सर्गीच्या राजाची हक्कदारां जावच्या बरवशान आमचें संवसारी जिवीत आमी रुपीत करया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवन तुझी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सरगार चडटा. जेजू जिवन जावन 40 दीस पर्यंत तो शिसांक दिश्टीक पडटस
तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत तापोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबारून आपल्या शिसांक आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो. दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. हो आमच्या बावडतसो गुटो. जेजू आमच्या पातका खातीर मेलो, तर आमी ताच्या सोडवणेच्या संतोशान जियेवया. जेजू जिवंत जावन सर्गार बापाच्या उजवेशी बसला, ताका आमी आराधन करया. जेजू परत्यान महिमेन येतलो, तर ताच्या येण्याक बरवोशान अत्रेगान रावया. जैते वन जाल्लो जेजू जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक परत येतलो. देखून आमी ताच्या दुसऱ्या येण्याक अत्रेगान राखून रावूंक जाय. तोवळ पर्यंत आमी ताचें राज ह्या संवसारांत परगटूंक जाय आनी ताच्यो साक्षी जावन जियोंक जाय. अण्णान बरी तवंकवार मरये, जशें सोमी तुजे संगता आसा तशें तो आमच्याय संगता आसा म्हणल्या बावडताच्या दैरान जियोंक आमकां फावो कर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, हेम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या
सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो आंकवार मोरयेचेर आनी धर्मदूतांचेर देंवता. पेंतेकोस्ताच्या परबेचो दीस आयलो आसता. ते सोमेस्त एका सुवातेर सांगाता मेळोन आसले. तेदवा एका सणे कठीण जड वारें आयिल्ले बरी मळबारतावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसले त्या घरांत भरलो. तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो. त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. ते सोमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ल्या वाच्या सक्ते प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्यावेळी जेरुसलेमाक आयिल्ले थंयसर आसले. वो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयिल्ले हर एकल्याक आपापल्या भाशेंत आयकताले देखून लोक सक्कड तटक्क जालो. पवित्र आत्मो देवान पवित्र सभेक दिल्लें वर्तें देणें. आमच्या थंय वस्ती करचो पवित्र आत्मो आमकां धैर्यान भरता. तो आमच्या कुटुंबांत आमचे संगी आसा आनी आमी जेजूची सुवार्ता जियोवंक आनी परगटोवंक आमकां जागयता. तो आमच्या आस्कतकायेंत आमकां घटाय दिता. ताच्या साथ देण्यांनी आमकां भरता आनी आमी आत्मीक रितीर फळाबरी जावंक आमकां आदार दिता. अशें आमी एक आदर्श कुटुंब बांदून हाड आमचे भोंवती क्रिस्ताक प्रकाशूंक आमकां उलो दिता. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे अंजेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्त आत्म्या
चडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर अंकवार मोरयेक कुडी आत्म्याचो मे सर्गार घेतात. मोरयेचे स्वर्गावरण सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट म्हणल्यार सत परगडता आनी त्या बरवशान आमी ह्या संवसारांत जियोंक आमकां उलो दिता. देवान मोरयेक पदकाच्या कथांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पैना उपरांत कुडी आत्म्यासोवें तिका सर्गार वचचें भाग फावो केलें. सोडवणेच्या चरित्रेंत मोरयेचो पात्र विशेष आनी विशिश्ट. तिचो भावार्थ गुंड. देवाची खुशी करूंक तिचे सदान अगणित. देखून देव तिका मेसवालो आनी तिका ताणें कुडी आत्म्यासोमेत सर्गाक व्हेलें. अशें जैन जेजू आसा थंय तिकाय वेचें भाग फावो केलें. देवान मोरयेक कुडी आत्म्यासोवें सर्गा व्हेल्ल्या पासत आमी देवाक वाखाणया. सर्गारासची आमची माय आमकां तिचे सर्शेन येवंक प्रेरण जावं. सर्ग आमच्या जिणयेचो शेवट. तशें आसता ह्या 4 दिसांच्या संवसारांत यात्रेका परी जियेवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गेंचें सूख भोगोवंक अत्रेग्या. आमची कूड पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्याव. तर आमचे आनी हेरांचे कुडीक गौरव दिवया आनी आमचे कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासान रावया. हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू
आमची पातकां आमकां बक्षी. हेम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्ज. आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर आंकवार मरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. हें जातच कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकाचो मोह हांवें देखलो. तांतूं सर्व देसा भासांचो जाती कातींचो लोक आसलो. तो लोक धवे न्हेसोन आनी आपल्या हातांनी खाजरा ताळे घेवन सिंहासनां आनी शेळये समोर उबो आसलो. आनी व्हडा ताळयान बोब मारून म्हणटालो, तारण सिंहासनार बसलेल्या आमच्या देवातावन, तारण शेळयेतावन. सिंहासना भोंवती मालगाड्या आनी 4 जिव्या भोंवती उबे आसले समेस्त देवदूत सिंहासना समोर साश्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन करन म्हणाले, वयते आशिर्वाद आनी महिमा, जाणवाय आनी उपकार, स्तुती, मान, पदवी आनी बळ आमच्या देवाक सासणाच्या सासणाक आमेन. तेदवा अंतरळी एक व्हड खुणा दिश्टीक पडली. एक स्त्री सुर्यो न्हेसलेली, तिच्या पांया तळा चंद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आज सर्गीतावन मरी आमची माय, ती आमचे पासत देवा बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या लागीं विनंती करता आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाची बेसांवां मागता. तर मरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण स्विकार करया आनी सर्गार तिचे संगी देवाची स्तुती करूंक आमकां फावो कर म्हूण तिचे लागीं खालतेपणी मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबांत देवा कडसूनचें बरें मोन आमचें तें रुपीत करूंक तिचे आदर्श आमी घेवया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे रास आमकां येवन, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव
देव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. नमान राणीये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळका या दुखाच्या कोंडांत आसता अस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौसांचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. सांतेसेम दादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासोत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. भोव नितळी माये आम्हा पासोत विनाती कर. गतनातले माये आम्हा पासोत विनाती कर. अपोट माये आम्हा पासोत विनाती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासोत विनाती कर. विचित्र माये आम्हा पासोत विनाती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासोत विनाती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. सोडवंदाराचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. भोषणी अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. मनापात्र अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. परगटंक फावजल्ले अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. पदवेदार अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. दयाळी अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. विश्वासी अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. नीतीच्या आरशा आम्हा पासोत विनाती कर. जानवायच्या सिंहासना आम्हा पासोत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या काराना आम्हा पासोत विनाती कर. आत्मिक फलंगना आम्हा पासोत विनाती कर. मान फावजल्ल्या फलंगना आम्हा पासोत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आम्हा पासोत विनाती कर. गुप्त गुलोबा आम्हा पासोत विनाती कर. दाविदाच्या बुरजा आम्हा पासोत विनाती कर. दाडियाच्या बुरजा आम्हा पासोत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासोत विनाती कर. सोल्याच्या आर्का आम्हा पासोत विनाती कर. सर्गींच्या दारवट्या आम्हा पासोत विनाती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा आम्हा पासोत विनाती कर. पिडेस्तांचे बोलायके आम्हा पासोत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्रया आम्हा पासोत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुसावणे आम्हा पासोत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासोत विनाती कर. बोडव्यांचे रान्ये आम्हा
आमा पसोत विनाती कर पात्रियार्कांचे रान्ये आमा पसोत विनाती कर प्रवादींचे रान्ये आमा पसोत विनाती कर अपोस्तलांचे रान्ये आमा पसोत विनाती कर मार्तिरांचे रान्ये आमा पसोत विनाती कर अंकुवारींचे रान्ये आमा पसोत विनाती कर सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये आमा पसोत विनाती कर सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रान्ये आमा पसोत विनाती कर सर्गें घेतले रान्ये आमा पसोत विनाती कर भोव पवित्र रोझारीचे रान्ये आमा पसोत विनाती कर कुटुंबाचे रान्ये आमा पसोत विनाती कर समाधानाचे रान्ये आमा पसोत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बोगो समका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयकमका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकोळ तमची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजात आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांनी आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकुवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौसवचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोझारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 15 वाक्य 1-3 11-30 आनी 2. तोवळ साबार सुंका घरांनी पातकी जेजूची शिकोवन आयकोंक ताचे सरशीण वेताले. हे पळोवन फारिसेव आनी शास्त्री आपणायतल्या कशें पुरपुरोंक लागले. हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे संगता जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही ओपार सांगली. उपरांत तो सांगा लागलो, एकल्या मनशाक 2 पूत आसले. तांचे मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हणलें, बाबा म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. चड दीस गेले नात. धाकट्या पुतान आपलें आस्त बदीक पुरा विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू घेवन तो पयशिल्ल्या गांवाक भायर सरून गेलो. उपरांत थंय मस्तेन जियेवन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो. ताचे लागीं आसलेलें सगळें होगडावन काबार जातास त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो. तो वळ आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेंत सांपडलो. देखून वचून त्या गांवच्या एका भाटकाराकर तो कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेताभाटांत दुकरांक चरोवंक धाडलो. दुकरांनी खंयच्यो सांगोपुनी खावन आपलें पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें. तरी पूण कोणेंय ताका कांय दिलें ना. शेकीन ताका बूद आयली आनी आपणायतल्याक तो म्हणलो, म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. हांव आतांच उठोन म्हज्या बापाय सरशीण वेता आनी म्हणटा, बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्ही. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशां मदलो एकलो म्हूण लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशीण फाटीं भायर सरलो. पूत घरांतान पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचें काळीज सुरसुरलें. धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. तोवळ पुतान म्हणलें, बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हूण म्हणूंक हांव योग्य न्ही. पूण बापय आपल्या साकरांक आपोवन सांगी लागलो, वेगी वसा आनी आसलेल्यांतलो उत्तीम दोगलो हाडून ताका न्हेसया. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोचे घाला. सरबेसो एक पाडको हाडून मारा. आमी खावन जेवन गम्मत करया. कित्याक हो म्हजो पूत मोन पावुल्लो तो आतां जिवंत जाला.
सुकोन गेल्लो तो आतां पाटी मेळ्ळा अशें पेस्ताचो दबाजो सुरू जालो. हेणे तसो व्हडलो पूत शेतांत आसलो तो पाटी येवन घरा सरशी पावतना नाच आनी संगीत ताच्या कानांत पडलें. साकरा मदल्या एकल्याक आपोवन कितें गजाली म्हणून ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली, तुजो भाव आयला. तो शाबीत पाटी आयिल्ले खातीर तुज्या बापायन एक पुडपुडीत पाडको मारला. हें आयकताच तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वचनासलो. तोवळ ताचो बापयस भायर येवन ताका बोळावंक लागलो. पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हळें, बाबा, पळय, इतलीं वर्सां एक गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घोडलो. एकच एक पोटी तुजे उतार हांवें मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्टा सांगाता गम्मत मारूंक आजून दर म्हूण एक बोकडेचें पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना. पूण हो तुजो पूत तुजी सगळी आस्त कालवंताचेर विबाड केल्लो तो पाटी आयलो म्हूण तुवें ताचे खातीर पुश्टी पाडको मारयलोय. पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता, तूं सदांच म्हजे सांगाता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मोर्न पावुल्लो तो आतां परत्यान जिवन जाला. सुकोन गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा. देवाचें उतार हें. आमचें म्हणलें कितेंय सांडून गेल्ल्या वेळार आमकां दूख भोगता. आपली म्हणलें कोणी पयस गेल्यार तांची गैरहाजरी आमकां दोसता. पूण सांडून गेल्ली वस्त पाटी मेळ्ळी तर वा पयस गेल्ली आमच्या मोगाची पाटी येतात म्हणटना आमकां व्हरतो संतोश जावचो तो वर्णूंक असाध्य. जेजूच्या ओपारींत आमकां कळीत जावची संगत बापान आपल्या पुताचो भरपूर मोग केल्लो, ताची जतन केल्ली, ताका मोगान ल्हान व्हड केल्लें. तो मोगाचो पूत आपल्या काळजाक लागशिल्लो. पूण पुताची चिंतना वेगळीच. ताका बापाचो मोग दिसोंक ना. ताचो हुस्को नाका जालो. संवसारी वायट वाटेन तो व्हड गर्वान समकलो. पूण क्रमेण संवसारी संतोश तात्कालीक चड तेंप बाळवाना. बापाचो मोग तो शाश्वत केदीच सराना म्हणलें सत तो वळखलो आनी बापा सरची पाटी परतलो. आपलो सांडून गेल्लो पूत पाटी येता म्हणटना पुता वरणी चड संतोश पावुल्लो ताचो बाप. कित्याक सांडुल्लो तो पाटी आयलो, मेल्लो तो जिवंत जाल्लो. भाग्यवंत कुटुंबाक मागणें. भोव मान फावो जाल्ल्या भाग्यवंत कुटुंबा, तूं जावन आसाय आदर्श संवसाराच्या सर्व कुटुंबाक. मोगळा जेजू क्रिस्ता ह्या संवसारांत मोरयेचो आनी जुजेचो भुरगो जावन नजरेंतल्या भाग्यवंत कुटुंबांतून जियेलोय. तुज्या माय बापाक विदेय जावन चल्लोय आनी सर रितींनी तांच्या उतरांक कल्तिमान घालें. अशें तूं मोरयेच्या आनी जुजेच्या आश्रयकाल देवाक आनी मनशांक मानवा सारकें प्रायेन, कुडीन, आत्म्यान आनी जानवायेन वाडोवन आयलोय. मोगाळे मोरये, तुवें पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन जेजूक जल्म दिलोय आनी मोगान ताका वागयलोय. देवाची खुशी सदांच तुज्या जिवितांत जारी दवरून जेजूक ताच्या मुखल्या मिसावांक तयार केलें. सांजुसे बापा, तुवें जेजू बाळकाक हेरोदीच्या दावल्यांतलो राखलोय. सुताराचें काम करन मोरयेक आनी जेजूक पोसलें. जेजू कितें काम शिकोवन दिसपडतो ग्रास जोडूंक वार्द केली. मोरयेच्या आनी जेजूच्या उस्क्यार प्राण सोडून देवान तुका दिल्लें मिसांव संपयलें. आमकां हैसर विज्ञान वारांतली राखून व्हर. नितीवंत आनी प्रामाणीकपणान आमचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक कुमोग कर. जेजू मरी जुजे हे भाग्यवंत कुटुंबा, तुमचे परी आमचें कुटुंब भाग्यवंत जावं दी म्हूण आमी मागता. तुमी आमकां फावो केल्ल्या कुटुंबा खातीर आमी अर्गां दिता आनी आमचें कुटुंब तुमच्या जतनेकाल समर्पून दिता. आमच्या अत्रेक सूख दूख कश्ट वावर तुमकां भेटयता. आमच्या आनी संवसाराच्या सर्व कुटुंबाचेर भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद देवून दी. कुटुंबांतले हर एक भुरगे जेजू बरी बऱ्या गुणांनी फुलोवन येवन दी. शारिरीक आध्यात्मीक मानसीक रितीन ताची वाडावळ जावन दी. तांची तालंतां तुज्या राजा खातीर आनी हेराच्या सेवे खातीर उपयोग जावन दी. हर एक आवय मोरये परी कुटुंबाचो दिवो जावन दी. हर एक बापय जुजे बरी कुटुंबाचो खांबो जावन दी. हे भाग्यवंत कुटुंबा
आमच्या कुटुंबांत वस्ती कर, आमकां सदांच देवाची खुशी करूंक शिकय आनी आमचें कुटुंब तुज्या कुटुंबा सारकें भाग्यवंत कर म्हूण आमी मागतांव. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या खातीर सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगत आस्त्र्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे अंजस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. या तेरसा वेळी मागोंक विनवणी केल्ली सबार तेसावां आतां आमी सर्वेस्पराच्या पांया थळी दवरया. आमची तेसावां ताचे संगी मेळोवया आनी आमच्या कश्टा दुखांत सर्वेस्पराचो आमी आदार सोदया. आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगत आस्त्र्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे अंजस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. या तेरसाच्या भक्तीपणान सदा न्हीद सांगात देवच्या सर्व कुटुंबा खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. जेजू मरी जुजे सर्व कुटुंबांनी वस्ती करून दी. सर्वेस्पर देव सर्व कुटुंबांक वर्त्या बेसावांनी भरून दी म्हूण मागया. आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगत आस्त्र्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे अंजस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा बेसाव आमचेर घाल सलोंच्या कामी देवाचे कुशे खाल. शिकय तूं आमकां भागी तुजी साल वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय मागतांव तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय मागतांव तुमची ससाय. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.